माझा फादर सांगतालो की एज्युकेशन आणि हार्ड वर्क हे इम्पॉर्टंट. गांव आमचो तसो आमोणा गांव. इट इज धाकटो गांव आहलो, पण आमोण्यान आमचें एक हें आसा की एज्युकेशन इज अ प्रायोरिटी इन आमोणा. इमिडिएटली आफ्टर पोस्ट ग्रॅज्युएशन म्हाका एक धाकटीशी नोकरी मेळ्ळी विच इज इन बँक. सो थंय बँक करता करता म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की टू जॉयन इन सेजा गोवा. कामाचें इम्पॉर्टन्स हें हांव सेजा गोवान शिकलो. सो थंय शिकून न्हू हांव वेरियस एस्पेक्टान सगळे हँडल करपाक लागलो. देन यार्ड इंचार्जाच्यान आय गॉन टू लॉजिस्टिक्स. मागीर हांव सगळे लॉजिस्टिक्स हँडल करपाक लागलो, वेर आय गॉट अ व्हेरी गूड एक्सपिरियन्स. आनी एक्चुली हांव थंय शिकलो वॉट इज लॉजिस्टिक्स. एकदम सोप्या शब्दान सांगपाचें म्हणजे जे मटेरियल कंपनीन भितून येता आनी जे मटेरियल भायर वता परत, म्हणजे रॉ मटेरियल आनी फिनिश गुड्स डिस्पॅच, हे दोनूय तो हाताळटा. इंडियेची इकॉनॉमी आसूं, गोंयची इकॉनॉमी आसूं, लॉजिस्टिक्स इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल. नॉर्मली आमकां गोंयकारांक कितें संवय आहा, म्हाजे टायमिंगा प्रमाण हांव करतलो, हांव सुटी घेतलो, तेजें तशें ना. सो तेतून म्हाका ते तेन्नाच स्पार्क दिसलो की ही कॅन डू द बेस्ट अशें म्हणून. गोवा इज अ स्मॉल लॉजिस्टिक्स हब कंपेर्ड टू महाराष्ट्र, कर्नाटका. आनी तितके ऑपॉर्च्युनिटीज नासली अदर देन एक एमपीटी आसली आनी ट्रक बिजनेसीस. जिबेर साकर आसूंक जाय आनी तकलेर बर्फ आसूंक जाय, ती तेजी वृत्ती आसा. आनी तोच मनीस सक्सेस आयज जावंक शकता. आकाशतळपणां करून कोणाक कितें बॅड वर्ड्स दिले उलयलो जाल्यार तो मनीस सक्सेस जायना. गोवान सुद्दां जे गोंयचे लॉजिस्टिक्सान कमी आहा, बट आवटसायडर खूब आसले. तेतून एक मागीर म्हाका दिसलें की देर इज अ ऑपॉर्च्युनिटी. पयलें काम सुरू केलें आमी आल्कोनान, कोटंबी. आल्कोन टू ACC वाडी ट्रान्सपोर्ट सुरू केल्लो. सो ताका लागणारे सगळे सहाय्य बॅकींग आमी केलें. कित्याक नवो बिझनेसमॅन पयलीं सगळें शक्य जायना न्ही. आय स्टार्टेड माय ओन फर्म इन द नेम ऑफ ईशान लॉजिस्टिक्स विच इज इन माय सन्स नेम. सो आमी बॅकींग दिवन ताका बाकीची अरेंजमेंट करून दिली आनी बरें व्हडलें काम केलें ताणें, खूब व्हडलें. जेन्ना तुका कोण सपोर्ट नासता तेन्ना थोडे सक्सेसफूल जाता, थोडे अनसक्सेसफूल जाता. बट आय थँक्स टू उदय जोशी वेर इन एवरी तेणी म्हाका स्टेपाचेर गायड केलो. ते कल्चर किंवा स्टॅटिस्टिक्सूच अशें न्ही, जे तांकां जाय तशें परफॉर्मन्सूय दिला. त्या खातीर तो आतां म्हाका दिसता वन ऑफ द बेस्ट कॉन्ट्रॅक्टर आसा वेदांतान. आनी वेदांताय बी लोकांक सपोर्ट करता, भरपूर लोक आसा. चॅलेंजीस खूब आसल्यो, बट आय थँक्स टू ऑल माय आमोणान आयिल्ले विलेजर्स. आतां विजय म्हाका दिसता आख्खे गोंयभर आनी आवट ऑफ गोवा सुद्दां काम करता. गोवा इज बेसिकली डिपेंड ऑन मायनिंग एंड टुरिजम, वेरीन आमकां जो बेल्ट लागता इज अ मायनिंग. पूण मायनिंग जेन्ना बंद जालें 2012 उपरांत, तेन्ना ह्या फॅक्टरी चलताली म्हणून आमोणा, नावेली आनी सांखळी ह्या गांवांक तसो व्हडलोसो फरक पडूंक ना. सेजा गोवा वेदांता ही आमच्या आमोण्यान नावेली बॉर्डरीचेर सिच्युएटेड आसा, वेरीन तेंच्यांनी ती इवन आफ्टर क्लोजर ऑफ मायनिंग ही कंटिन्यू दवरली कंपनी. कित्याक थंय काम आशिल्लें, वर्कर थंय काम करताले, सांखळी बाजारपेठ बऱ्यापैकी चलताली आनी आमोणा नावेलीचे सगळे ट्रक ओनर्स आहा ते थंय ट्रक चलयताले. एम्प्लॉयमेंटूय बऱ्यापैकी दिला तेंच्यांनी. हे कंपनीक लागून न्हू आमोणा, नावेली आनी सरावंडींग इकॉनॉमी ही वेवस्थीत चल्ली बिकॉज ऑफ दीस कंपनी. म्हाका दिसता जवळपास 90% कॉन्ट्रॅक्टर लोकल्स आसात. थंय काम करणारे लोक आहा ते आजूबाजूच्या गांवांत रावता, दुकानां चलता. खंयचे प्रकल्प जावं कंपनी येता पळय, इट इज बेनिफिशियल टू लोकल्स आनी इकॉनॉमी तेच्या खातीर चलता. तो आमोणा नावेली गांवा खातीर हें सामकें वरदानूच आसा. कित्याक ही फॅक्टरी नाशिल्ली न्ही जाल्यार बाकीच्या वाठारांत जे मायनिंग क्लोजरान जाला तशी परिस्थिती हांगा जावपाची. एक्चुली आतां फक्त जॉब, गव्हर्मेंट जॉब हेच्या फाटल्यान आतांचे भुरगे आमचे खुबशे अशे धांवता, पूण तेच्या पेक्षा तेंच्यांनी विजया कडेन एक रोल मॉडल म्हणून पळोवचो. सो हांवें दोनूय सायड पयले. एक सायड इज ऑन एम्प्लॉयर सायड आनी एम्प्लॉई सायड सगळे हितून. सो दोनूय सायडीच्यान म्हाका जेन्ना सेजा गोवान हांव काम करतालो तेजो एक्सपिरियन्स म्हाका खूब कामाक येयलें हांगासर. पगाराची नोकरी सोडून स्वता तेणें बिझनेस केलो. आयज तेजे कडेन मिनिमम 100 लोक कामाक आसा. ऑफिशियली आसतले, मोर दॅन 100 आसतले. कितलेशेच लोकांक तेणें एम्प्लॉयमेंट दिली. बाकीच्या तरणाट्यांक हांव एक हें दिवंक सोदता की तेंच्यांनी हे बाकीचे खुबशे धंदे आहा जे वचोन डीप नॉलेजीन, हार्ड वर्कान आनी ऑनेस्टीन सक्सेसफूल जावंक शकता. कितले तरी कंपनीचे बिझनेस क्लस्टर करून तेणें कितले लोकल लोकांक कोणाक बस घेवपाक लायली, कोणाक टेम्पो घेवपाक लायली आपल्या अंडर, आनी कितलेशेच लोकांक गांवांत तेणें काम दिल्लें आसा. रिलेशन इज गूड वीथ वेदांता वीथ रिस्पेक्ट टू ऑल द वर्क मॅनेजमेंट.
आनी जशें आमचे मुख्यमंत्र्यांचें विजन आसा की सामकें तळागाळांतल्या लोकां मेरेन पावपाचें आनी बेनिफीट दिवपाचें. तेंच्यांनी आमकां प्रोत्साहन दिलां एज अ आमचो लोकल MLA की यू गो हेड आनी कितें जाता तें फुडें सरून तूं करीत राव म्हणून. प्रत्येकान जर थोडे परिश्रम करीत एक पयले 5 वर्सां इनिशियल आपल्या आयुश्याची किंवा 10 वर्सां जाल्यार तो आयुश्यभर कितलेशेच लोकांक नोकरी दिवं शकता. ईशान लॉजिस्टिक्साचे जे आतां काम चल्लां दीस इज जस्ट अ बिगनींग. फुडलीं 5 ते 10 वर्सां आमी आनीक खूब एक्सपांड करूंक सोदता टू डिफरंट क्लायंट्स. आमची जी नॉलेज आहा जी सर्वीस आहा ती आमी सगळ्या क्लायंटांक दिवंक सोदता.